प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी आदवेंताच्या काळांत आसा आनी आदवेंताचो काळ आमकां उगडास करता आनी नियाळ करूंक आमकां स्फूर्ती दिता. कोण भाशेन देव आपलो संदेश मनशांक दिता. कोण भाशेन देव प्रवाद्या वरवीं मनशाक आपयता परत आपल्याशी आनी शेकी आपल्या पुताक धाडटा. आनी आदवेंत तेंच जेजूच्या येण्याची तयारी करता आमी आनी जेजूच्या पयल्या येणाचो आमी उगडास करता. कोण भाशेन देव मनशाक मेळूंक येता आनी तो मनशाचो जबाब रावता. पूण आमी जाणां जेन्ना जेजू आयलो संवसारांत ताका चडशा लोकांनी बरो जबाब दिवंक ना, येवकार दिवंक ना. ताका खुर्सार खेळायलो, ताका सोरवंडार म्हूण मानून घेवंक ना. म्हणजे जेजूच्या उतराक, जेजूच्या आसण्याक ताणें आपलो सहकार दिवंक ना. आनी हेंच कितें आयज ह्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां हे वोपारी वरी आमकां सांगता. आयज जेजू ह्या शुभ वर्तमानान लोकांक एक वोपार सांगता. बरे भाशेन आयकली जाल्यार मैदानार खेळटल्या भुरग्यांची वोपार, चिल्ड्रन प्लेईंग ऑन द फील्ड. त्या तेंपार बाबा भयणीनो, जुदेवाची भुरगीं ही गेम खेळटाली, हो खेळ खेळटालो. कसलो खेळ तो? 2 पंगड आसले. एका भुरग्यांच्या पंगडान एक खुशालकायेचें गायन गावंक जाय आसलें आनी तें आयकतूच दुसऱ्या पंगडान कितें करूंक जाय आसलें? नाचूंक जाय आसलें. One group had to sing a happy song, the other group, on listening to that, had to dance. ओ एका पंगडान एक रडण्याचें, विलापाचें गायन गावंक जाय आसलें आनी दुसऱ्या पंगडान कितें करूंक जाय आसलें? रडूंक जाय आसलें. आनी भाशेन हीं भुरगीं खेळटालीं. पूण जेजू म्हणटा, तुमी त्या भुरग्या भाशेन जायते फावटी एक खेळ खेळनात सारकीं. म्हणजे एक पंगड एक बरें गीत गायता पूण दुसरो पंगड नाचना, तीं रडटात, वा ती म्हणटा ना आमी खेळनात. आनी हे भाशेन म्हणटात भुरग्यां भाशेन हो तुमी गेम सारकें फुडें व्हरना, तुमी कोऑपरेट जायना, कित्याक तुमी आपल्या वाद्याची. त्या खेळांत मिसळ जावंक तुमकां खुशी ना. आनी हेच भाशेन जेजू ही वोपार लायता आनी म्हणटा तुमी लोक हेच भाशेन. जुआंव बावतिस्ट आयलो तो कितें चाकी नासतना दणवण करून उपास करून आयलो, पूण लोक म्हणू लागलो ना हांचेर देंवचार बसला, हो देवाचो मनीस न्हय. मागीर म्हणटा हांव मनशाचो पूत आयलो, हांव जेवन पिवन आनी खुशाल जावन आनी सगळ्यांक मिसळ जावन आयलो, पूण तुमी म्हणटात हो पोटयो, हो सोरोप येता, हो हें आनी त्या मनशांक घेवन भोंवता. म्हणजे तुमी कोऑपरेट जायना, तुमी तुमचो सहकार दिना, तुमी कितें ना कितें नीब एक्सक्यूज सोदतात, कित्याक तुमी आपल्या वाद्याची. तुमकां जाय तुमीच जिवीत जियेता तेच भाशेन. यू वॉन्ट टू लिव द वे यू वॉन्ट. तुमकां समोर पडलां तुमचें जिवीत, तुमचें जिवीत बदलूंक नाका. देवान प्रवादी धाडले, देवान म्हाका धाडला, हांव मनशाचो पूत आयला, पूण तुमी आयकूंक तयार नात, कित्याक तुमी तुमच्याच वाद्याची. बाबा भयणीनो, होच संदेश ह्या पयल्या वाचपान आमकां मेवता. पयल्या वाचपान इजायास प्रवादी आमकां सांगता, सर्वेस्पोर देव तुजो हांव, तुमकां फायद्याचें तें हांव शिकयता. तुमकां जाय, तुमकां फायद्याक पडटा तसलो मार्ग हांव तुमकां दाखयता. तुमकां बऱ्याक पडटा तेंच हांव तुमकां दिता. संदेशकार देव आमकां धाडटा, प्रवादी देव आमकां धाडटा, आपलें उतर आमकां दिता देव. जाय ते तरेनी देव आमकां फायद्याक पडटा, आमकां बऱ्याक पडटा तो मार्ग धरून देव आमकां उस्कायत आसा, सांगीत आसा. पूण आमचें जिवीत कितें काय बाबा भयणीनो? आमच्या जिविताचें नदर मारल्यार वी आर स्टबर्न. आमकां जाय तसलीच चाल जाय. जिवीत आमकां बदलूंक नाका, देवाचें उतर आमकां आयकूंक नाका. वी वॉन्ट टू बी, वी आर कम्फर्टेबल इन वॉट वी आर डुईंग. आमी आहा तशें चलोंक जाय, आमकां हालोवंक जायना. जायते पण आमी म्हणटा न्हू, माय लायफ माय रुल्स. म्हणजे म्हजें जिवीत म्हाका जाय ते भाशेन हांव जियेतलो, हे भाशेन आमची फिलॉसॉफी. हें सारकें काय? माय लायफ, वय म्हजें जिवीत, पूण कोणें दिलां तें जिवीत म्हाका? हांवें रचलां तें जिवीत म्हाका? देवान हें देणें कशें म्हाका दिलां तें जिवीत. देखून माय लायफ बट हीज रुल्स. म्हजें जिवीत, पूण तो दाखयता ती वाट, तो सांगता तें हांवें करूंक जाय.
तेन्नाच आयचो विशय आमकां सांगता सर्वेस्पराचे उपदेश तूं पाळशी जाल्यार तूं जिवितांत खुशाल जातलोय, तुजे देवाचेर आशिर्वाद पडटलो, सदांच तूं फेलीस जातलोय. हेंच करूंक भाव भयणीन आमी वावरुया. आमचें जिवीत वय पूण देवाक जाय ते भाशेन. समटायम्स वी हॅव टू बी मूव्ड अवे फ्रॉम आवर कम्फर्ट झोन्स. म्हणजे आमी खुशाल आसा, कोण आमी बरें करता, पूण देव आमकां आनीक कितें करूंक मागता. हें करूंक हांव राजी आसा जायत, हांव सहकार दिता म्हजो जायत, हो प्रश्न आमी आयज घालुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत आमी पळोवया. एक धाकटुलीच घडणी तुमकां सांगता. आमी जाणा भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर, भाग्यवंत इनास आनी ते आनीक 7 जाण तेणे जेजुईत संस्था घडली. आनी तेन्ना जेजुईत संस्था घडून जायतो बरो वावर ह्या 16व्या शेंकड्यान ते रोमांक करताले. आनी इनास द लॉयल तांचो वडील आसलो आनी फ्रांसीस शावेर ताचो इश्ट आनी ताचो सेक्रेटार, ताचो लागशिलो आसलो. आनी दोगूय ते बराबर त्या रोमा शारांत बरें काम करताले. इनास आनी फ्रांसीस. इग्नेशियस वॉज डिपेंडंट ऑन फ्रांसीस झेवियर आनी बरे भाशेन देवाचे वावर तो चलताले. तेन्ना बाबा भयणीनो, पाप साहेबान इनास द लॉयला कडेन एक पाद्री मागलो इंडियेक धाडूंक, कित्याक जाय तो वावर आसा इंडियेक. आनी इनास द लॉयलान निकोलास बोब्दिला ह्या जेजुईक पाद्रीक विंचून काडलो वचपाक. आनी सगळी तयारी जाल्ली, तो रेडी जालो वचपाक. कोण? निकोलास बोब्दिला. पूण डेट पावता पावता वचपाक आगबोट सुटपाची आसली तेन्ना हो निकोलास बोब्दिला पिडेंत पडटा, दुयेंत पडटा आनी ताचेर इंडियेक वचूंक जायना. आगबोट सुटपाची जाली, 1-2 दीस उरलेले आनी कोणूच ना, फकत इनासाचो इश्ट फ्रांसीस आसलो. आनी इनास फ्रांसीस शावेरा कडेन मागता, पळय आमचो भाव निकोलास दुयेंत आसा, ताच्यान वचूंक जायना, तूं वेशी ताचे सुवातेर इंडियेक. फ्रांसिस्कान म्हणूंक जातालें, ना हांव जो सेक्रेटार, सगळो वावर आमी करतात, रोमा शारांत आमी सगळें चलयतात, हांव गेल्यार कितें जातलें वावराचें. ही कूड बी स्टबन. पूण ताणें म्हणलें ना, देवाची खुशी जाल्यार, देवाक जाय जाल्यार हांव येता. आनी ते भाशेन फ्रांसीस शावेर आमचे इंडियेक, आमच्या गोंयांत पावलो. देवाचें उतर हो देव दाखयता ती वाट ताणें नाकारली ना. ताका भोव अवघड जालें आसतलें चिंतात. तो इनासाचो बरो इश्ट आसलो आनी सगळें एके भाशेन तो इनासाच्या नांवान तो चलयतालो रोमा शारांत. पूण देवाक जाय. ही गॉट आवट ऑफ हीज कम्फर्ट झोन आनी तो गेलो. देवाच्या उतराक ताणें पाडो दिलो. देवाच्या उतराक आमी पाडो दिता जाल्यार, अवघड परिस्थितीन पासून आमी पाडो दिता जाल्यार आसतलो आमकां देवाचो आशिर्वाद, देवाची कृपा. हेंच मागून घेवंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसांतल्यान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन, भाग्यवंत लुसीचे मजतीन आमी आयज मागुया.